तकल्यो आमचो मागोन देवाक मागण्या सस्नमन करून बापा देवास्या तकल्यो आमच्यो मागोन देवाक मागण्या दिमेर पडून राया नमस्कार करया दिमेर पडून राया नमस्कार करया धूप धूपंताची स्तुती गाजोया धूप धूपंताची स्तुती गाजोया नमन नमन बापा नमन जेजू ख्रिस्ता नमन पवित्र आत्म्या नमन त्रिएक देवा नमन नमन बापा नमन जेजू ख्रिस्ता नमन पवित्र आत्म्या नमन त्रिएक देवा गायनानी वडविघ्ना वाड्या वियल सितारानी कीर्ती गाजोया गीता गायनानी वडविघ्ना वाड्या वियोल सितारानी कीर्ती गाजोया हात बान हात लावून संत सुसार्या आतुबान हात लावून संत सुसार्या हालोन दलोन नासन हासन नावताची गावया हालो धोलो नासन हासन नावताची गावया नमन नमन बापा नमन जेजू ख्रिस्ता नमन पवित्र आत्म्या नमन त्रिएक देवा नमन नमन बापा नमन जेजू ख्रिस्ता नमन पवित्र आत्म्या नमन त्रिएक देवा सगळ्या सक्तीन पापाक उलो मार मुख्या काळजान खऱ्या मनान देवाक स्वागत सगळ्या मनान सगळ्या सक्तीन पापाक उलो मार मुख्या काळजान खऱ्या मनान देवाक स्वागत ताळे उबारून हात जोडून तुकाच घालतो ताळे उबारून हात जोडून तुका सांगतो जिणी तुझी अर्पण तो देवाक मुखार जी
तुझी अर्पण तो देवा मोकास नमन नमन बापा नमन जेजू ख्रिस्ता नमन पवित्रत्म्या नमन त्रिएक देवा नमन नमन बापा नमन जेजू ख्रिस्ता नमन पवित्रात्म्या नमन त्रिएक देवा नमन नमन बापा नमन जेजू ख्रिस्ता नमन पवित्रात्म्या नमन त्रिएक देवा देवान तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक मनीस जाल्ल्या हर एकल्याक रसला ताच्या सारकी आसो आनी सुरपाय आसो जसो तुमचो देव पवित्र तुमी जाय पवित्र म्हणटा देवाचें उतर जसो हांव तुमचो देव भाग्यवंत तुमी जय जय भाग्यवंत पण आज आमचें तें कोटेपण तें वायट तें अशुद्धपण ह्या पातकाचे सैंब वडण्यो ताळण्यो आशा दोळ्यांची पुसलावणी ह्या संस्थेची ग्रेसकायची आशा ह्या दुडवाची आशा महात्म्या संस्थेची इश्टागात ह्या कुडीच्यो वडण्यो ह्यो कित्याक खंयतावन कोणा वरवीं आज आमी आयकलें देवाचें उतर आमकां दिलें स्वतंत्रताये वरवीं ती स्वतंत्रताय देवान मनशाक दिल्या देखून ती आमी आमच्या वायटाक आमी वापरून आसा देवान ती दिल्ली देवाक आमी वळखूंक ताका जाणां जावंक ताजो मोग करूंक ताजी सेवा करूंक ताका महिमा दिवंक ताजी खुशी जाणां जावन ताज्या उतरा प्रमाणे जिवंक आनी ताजो आदार न्याश्वास करपा जोडूंक दिल्ली पण मनशान आपल्या स्वार्था वरवीं ती वायटाक वापरल्या देखून आज ह्या संवसारांत नाना तरेची आमी पळयता सगळें वायट अशुद्धपण खोटेपण कितें सकट आमच्या भोंवरी जावन आसा आज आमी आयकलें मनीस देवाच्या खंयच्याच कायद्याक कानुनाक नियमाक नियमशास्त्राक शीत दिनासतना ते पाळिनासतना आपल्या कुशे प्रमाणे जिवन आसा हंकारान गर्वान स्वार्थान संत कुशेन पूण आज जेजून तुका आनी म्हाका आमकां सत्राय दिल्या तुजी म्हजी आमची धर्मदेश्ट त्या फरिजेवां आनी शास्त्रां प्रास बरी जाल्ल्या करीत आमी सर्गीच्या राजान रिकची नांव म्हणून देखून आज आमच्या दोळ्यांनी दोळ्यांच्या दिश्टीन कानाच्या आयकोनीन तोंडाच्या उतरांनी हातांच्या कामांनी पांयाच्या मेटांनी आमच्या सालीन देवाक मानवची जिणी आमी जिवंक जाय पूण आज आमी पळयता मनीस आपल्या कुडीचो भंगस्थळ करून जिवन आसा आपल्या कुडीचो मात्र आनी हेरांच्या कुडीचो फायदो जोडून आसा देखून आज आमच्या भोंवारी अत्याचार भ्रष्टाचार मात्रणी खुनी सर तसो राग हगे मोसर जिद्द परिकपण स्वार्थ
हें सक्कड वाडला आनी सडला. कित्याक आमचो संबंद तुटल्या वरी देवा कडेन आनी पेल्या कडेन. मोगाची दिश्ट आमची न्ही, दोळ्याच्या दिश्टेन आमी प्रद्वार आदरता, मोतीन चिंतनांनी आमी प्रद्वार आदरता, काळजान भोगनांनी आमी प्रद्वार आदरता. कित्याक आमचो संबंद देवा कडेन आनी पेल्या कडेन सरकोना देखून. देखून आज आमच्या सुकुडीचो आमी देसवाट केला. मात्र आमच्या सुकुडीक आमी आमच्या पातका वरवीं नाश केला. कुडीची जायती अस्कत काय, पिडा शिडा, वायट संवयो, ओडण्यो, ताळण्यो, आशा हें सक्कड आमचें तें वाडलां आनी सडलां. देखून आज देवाचें उतर आमी सत मानता जाल्यार आमकां वाट उक्ती जाता. बरें आदारूंक, आमच्या दोळ्यांनी देवाची सोबाय पळोवंक, कानांनी देवाचें उतर आयकून ताका वळखूंक, आमच्या तोंडाच्या उतरांनी ताची स्तुती करूंक, आमच्या हाताच्या करण्यांनी बरीं कामां करूंक, आमच्या पांयाच्या मेटांनी खंयसर ताका महिमा जाता थंयसर धांवून येवंक, आनी आमच्या हर एकल्याच्या खाळसांनी वय तो उल्हास बगूंक देव आमकां फावो करता. देखून आमच्यो पातका वरवीं अशुद्ध जाल्ल्यो कुडी परत देवाच्या उतरा वरवीं नितळ जावं दीत. देवाचें उतर सांगता, हांव उलयल्ल्या उतरा वरवीं तुमी भेंडून सवरून नितळ केल्या फांट्या बरी जाल्यात म्हणून. देखून देवाचें उतर आज आमी आयकलां, तें उतर आमी वय सत मानया, त्या उतरा प्रमाणे जियोंक खुशी व्हरया. ह्या फुडां वय देवाक महिमा जावं दीत. आमच्या दिश्टी मारिपात, आमच्या आयकोण्या मारिपात, आमच्या उल्या मारिपात, आमच्या सर खामा मारिपात आनी आमच्या बऱ्या साली मारिपात. देखून ह्या घडये हें कंतार आयकून आमचें तें आनी कितें उणेंपण आसा जाल्यार तें संपूर्ण तरेन जेच्या पांया तळा दवरून ह्या फुडां सगळ्या काळजान मना सक्तन आत्म्यान देवाक वय महिमा दिवंक आमी खुशी व्हरया आनी गावया. कुडीचो तुज्या तूं देसवाट करिनाका, देवाच्या टेंपलास विभाट करिनाका. कुडीचो तुज्या तूं देसवाट करिनाका, देवाच्या टेंपलास विभाट करिनाका. तूं जावन आसा मंदिर देवाचे, देवान केलां तुका आपल्या सारक्याचे. तूं जावन आसा मंदिर देवाचे, देवान केलां तुका आपल्या सारक्याचे. ताचे बरी पवित्र जोडच्या, ताचे बरी पवित्र जोडच्या, कणगे तुका आसतो देणे बरते. कुडीचो तुज्या तूं देसवाट करिनाका, देवाच्या टेंपलास विभाट करिनाका. कुडीचो तुज्या तूं देसवाट करिनाका, देवाच्या टेंपलास विभाट करिनाका.
पेल्याच्या कोडीचेर वायट दिसलाय नाका ताच्या कोडीचो फायदो जोडनाका पेल्याच्या कोडीचेर वायट दिसलाय नाका ताच्या कोडीचो फायदो जोडनाका मौनांत तरी वायट वेचिंतल्या मौनांत तरी वायट वेचिंतल्या जातलो तुझ्या मौनांत प्रद्वार कुडीसो तुझ्या तू निस्वार्थ करिनाका देवाच्या टेंपलाचो विभाग करिनाका कुडीसो तुझ्या तू निस्वार्थ करिनाका देवाच्या टेंपलाचो विभाग करिनाका पोळे तो सर्वा मोगाच्या दोळ्या मोकतो तांचो आत्म्याच्या बोळा पोळे तो सर्वा मोगाच्या दोळ्या मोकतो तांचो आत्म्याच्या बोळा ताळ्याचे सैत वरून सदांच तो पेसा ताळ्याचे सैत वरून सदांच तो पेसा शेकी पावतलोय सस्नीक सुखा कुडीसो तुझ्या तू निस्वार्थ करिनाका देवाच्या टेंपलाचो विभाग करिनाका कुडीसो तुझ्या तू निस्वार्थ करिनाका देवाच्या टेंपलाचो विभाग करिनाका कुडीसो तुझ्या तू निस्वार्थ करिनाका देवाच्या टेंपलाचो विभाग करिनाका कित्याक तुजी म्हजी आमची हर एकल्याची कूड जावन आसा देवाचें मंदिर नेनांत गे तुमी म्हणटा देवाचें उतर तुमची कूड जावन आसा म्हणून देवाचें मंदिर व्हरता मोल दिवन ताणें विकतें घेतलां तुमची सास्त न्ही देखून तुमच्या कुडींत ताका महिमा दिया म्हणटा देवाचें उतर आज आमच्या कुडींत देव बिडार करूंक खुशी व्हरता आमच्या मौनांत आमच्या काळजांत आमच्या कुडींत बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तरी एक देव आनी ताजें हजरपण आमचें तें आसा जाल्यार खंयचेच काळोखाचे सकत आमचे सश्शींक सयत देव सोडिना आमच्या मौनांत वय सदांच आमी सत जाणां जावन बापा विशांत बाप आमच्या समें आसा म्हणून ती सर्गींची जानवाय आमी जोडल्या तर त्या सर्गींच्या राजाची सर सदां मिस्तर गोट आमकां कळीत जाल्यात वयतर आमकां ससनाचें जिवीत सर्गींचें राज जोडूंक आसा म्हणलें आमच्या मतीन कसलां तर खंडीत जावन देवाक मानवनांतलें चिंतना वायट चिंतना आमी मतीन दवरून जियेना तशेंच आमच्या हर एकल्याच्या काळज आनी पवित्र आत्म्यान तो संतोष तो मोग तो माईपास ती शांती तें समाधान ती कुरपा हाडून घाल्या तर संवसाराच्या क्षणीक तात्कालीक मोगाक आमी आसचेना आमच्या कोडीन पवित्र आत्म्याचें सकत बोळ आसा वयतर त्या ध्यानांनी ताणें आमकां नेटयलां वयतर आमी आमच्याच सक्तेचेर बोळाचेर ह्या आमच्याच त्या संवसारी जानवायाचेर आमी जियेना तसो पवित्र आत्मा आमकां चलोवन व्हरता
आनी खरेंच बापूत आनी पवित्र आत्मा आमच्या थंय हजर आसात तर केन्नाय आमच्या मनान शांती समाधान, केन्नाय आमच्या काळजांत संतोष उल्हास, केन्नाय आमच्या कुडींत बळ भलायकी, केन्नाय आमचे थंय वय ताजें हजरपण आमकां सर्गींचे आराजाची नीत सत संतोष समाधान आमकां जोड दिता. ह्या घडी आमच्या मनान नितळ जावं, काळजां नितळ जावं, आमचे कुडी पवित्र जावं आनी आमचें थंय बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें हजरपण आज तावन ह्या घडये तावन सदां काळ जोडूंक आमी खुशी वरया आनी गावया गीत. ना हृदया नी मंदिरवे ना मनस्सु नी आलयवे बा येसु बा बा इरा बा. ಹೃದಯ ನಿಮಂದಿರವೇ ನಾ ಮನಸ್ಸು ನಿಯಾಲಯವೇ. ನಾ ಹೃದಯ ನಿಮಂದಿರವೇ ನಾ ಮನಸ್ಸು ನಿಯಾಲಯವೇ. ನಾ ಹೃದಯ ನಿಮಂದಿರವೇ ನಾ ಮನಸ್ಸು ನಿಯಾಲಯವೇ. ಹೃದಯ ನಿಮಂದಿರವೇ ನಾ ಮನಸ್ಸು ನಿಯಾಲಯವೇ. ಬಾ ಯೇಸು ಬಾ ಬಾ ಇರಬಾ ಬಾ ಯೇಸು ಬಾ ಇರಬಾ. ಕತ್ತಲೆ ತೆಗೆಯಲು ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಾ, ಚಿಂತೆಯ ತೊರೆಯಲು ಬಲವಾಗಿ ಬಾ, ಪಾಪವ ಕ್ಷಮಿಸಲು ದಯೆಯಾಗಿ ಬಾ, ರೋಗವ ತೊಲಗಿಸಿ ಗುಣಪಡಿಸಬಾ. ಕತ್ತಲೆ ತೆಗೆಯಲು ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಾ, ಚಿಂತೆಯ ತೊರೆಯಲು ಬಲವಾಗಿ ಬಾ, ಪಾಪವ ಕ್ಷಮಿಸಲು ದಯೆಯಾಗಿ ಬಾ, ರೋಗವ ತೊಲಗಿಸಿ ಗುಣಪಡಿಸಬಾ. ಬಾ ಯೇಸು ಬಾ ಬಾ ಇರಬಾ ಬಾ ಯೇಸು ಬಾ ಬಾ ಇರಬಾ. ನಾ ಹೃದಯ ನಿಮಂದಿರವೇ ನಾ ಮನಸ್ಸು ನಿಯಾಲಯವೇ. ನಾ ಹೃದಯ ನಿಮಂದಿರವೇ ನಾ ಮನಸ್ಸು ನಿಯಾಲಯವೇ. ಬಾ ಯೇಸು ಬಾ ಬಾ ಇರಬಾ ಬಾ ಯೇಸು ಬಾ ಬಾ
ಇರಬಾ ಶೋಧನೆ ಜಯಿಸಲು ಕೃಪೆಯಾಗಿ ಬಾ, ಬೋಧನೆ ಮಾಡಲು ವರವಾಗಿ ಬಾ, ವೇದನೆ ಸಹಿಸಲು ನರನಾಗಿ ಬಾ, ರೋದನೆ ನಿಲ್ಲಿಸಲು ನೆರವಾಗಿ ಬಾ. ಶೋಧನೆ ಜಯಿಸಲು ಕೃಪೆಯಾಗಿ ಬಾ, ಬೋಧನೆ ಮಾಡಲು ವರವಾಗಿ ಬಾ, ವೇದನೆ ಸಹಿಸಲು ನರನಾಗಿ ಬಾ, ರೋದನೆ ನಿಲ್ಲಿಸಲು ನೆರವಾಗಿ ಬಾ. ಬಾ ಯೇಸು ಬಾ, ಬಾ ಇರಬಾ, ಬಾ ಯೇಸು ಬಾ, ಬಾ ಇರಬಾ. ನಾ ಹೃದಯ ನಿಮ್ಮಂದಿರವೇ, ನಾ ಮನಸ್ಸು ನಿಯಾಲಯವೇ, ನಾ ಹೃದಯ ನಿಮ್ಮಂದಿರವೇ, ನಾ ಮನಸ್ಸು ನಿಯಾಲಯವೇ. ಬಾ ಯೇಸು ಬಾ, ಬಾ ಇರಬಾ, ಬಾ ಯೇಸು ಬಾ, ಬಾ ಇರಬಾ. ವಾಕ್ಯವ ಕಳಿಸಲು ಗುರುವಾಗಿ ಬಾ, ಶಾಪವ ತ್ಯಜಿಸಲು ಪ್ರಭುವಾಗಿ ಬಾ, ಕರುಣೆಯ ತೋರಲು ದೇವರಾಗಿ ಬಾ, ರಕ್ಷಣೆ ನೀಡಲು ಕರ್ತರಾಗಿ ಬಾ. ವಾಕ್ಯವ ಕಲಿಸಲು ಗುರುವಾಗಿ ಬಾ, ಶಾಪವ ತ್ಯಜಿಸಲು ಪ್ರಭುವಾಗಿ ಬಾ, ಕರುಣೆಯ ತೋರಿಸಲು ದೇವರಾಗಿ ಬಾ, ರಕ್ಷಣೆ ನೀಡಲು ಕರ್ತರಾಗಿ ಬಾ. ಬಾ ಯೇಸು ಬಾ, ಬಾ ಇರಬಾ, ಬಾ ಯೇಸು ಬಾ, ಬಾ ಇರಬಾ. ನಾ ಹೃದಯ ನಿಮ್ಮಂದಿರವೇ, ನಾ ಮನಸ್ಸು ನಿಯಾಲಯವೇ, ನಾ ಹೃದಯ ನಿಮ್ಮಂದಿರವೇ, ನಾ ಮನಸ್ಸು ನಿಯಾಲಯವೇ. ಬಾ ಯೇಸು ಬಾ, ಬಾ ಇರಬಾ, ಬಾ ಯೇಸು ಬಾ, ಬಾ ಇರಬಾ.
हिराबा बा येसू बा बा हिराबा. आमच्या गरजां खातीर बऱ्या भलायके खातीर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्या खातीर आनी कोणें तांची तेसांव आमकां दिल्या तांचे खातीर तशेंच आनी चड आनी चड भावार्थांत आमी तीर जावचे खातीर देवाच्या उतऱ्यांची ती जन्मय आमकां मेळचे खातीर आमकां आनी चड आनी चड देवाक लागीं सरूंक वाटूक ती जावचे खातीर असा भार गरजां खातीर आतां आमी मागूंक वेता. आमकां समी हाडयां जेच्या पांयां तळा आज आमी आयकलें तें देवाचें उतार. वय जेजून मार्ताक म्हळें मार्था मार्था तूं संवसारी राठावळींनी मेतेर जावन जियेताय पण मरयेन बऱ्यांतलो बरो वांटो विंचला. आज देवाचें उतार आयकल्या उपरांत मरये बरी आस जावन निमानो श्वास पर्यंत हो बरो वांटो कोणाक वय आज विंचूंक जाय तें दयाकन उबे रावात. वय आज तर म्हाका हो बरो वांटो विंचूंक जाय. सोम्याच्या पांयां तळा म्हाका बसूंक जाय. सोम्याक म्हाका आयकोंक जाय. ताका म्हाका वळखोंक जाय. ताजें उतार चड आनी चड हांवें आयकोंक जाय मात्र न्ही तें उतार आयकून समजून वळखून तें सत मानून त्या प्रमाणे जियोंक जाय मात्र न्ही म्हज्या जिणे मुखांतर हांवें हेरांक तें वय उतार सत म्हणून दाखोवंक जाय. आज सोम्याची वळख म्हाका पळयल्ल्यानी जोडूंक जाय म्हणून कोण खुशी व्हरतात मरये बरी बरो वांटो विंचून काडूंक ह्या घडये जेजू मुखार उबे रावा. वय बापा आमकां आज आमी तुका समर्पिता. संपूर्ण तरान आमची कूड आमची मनां काळजां वय आमचे आत्मे आमची चिंतना उतरां भोगनां आमचें सर्वस्व आमचें उणेपण असकत काय कितें आमचें मनशा सैम आसा तें सखट तुज्या हातांत आमी दवरता बापा. वय आमी खुशी व्हरता ह्या फुडां मरये बरी सदांच तुज्या पांयां तळा बसूंक दावीद राय बरी तुज्या मंदिरांत बसूंक वय तुज्या मुखामळ पळोवंक तुजें उतार आयकोंक वाचूंक नियाळ करूंक ध्यान करूंक आमी खुशी व्हरता. मात त्या उतरा प्रमाणे जियोंक आमी खुशी व्हरता. बापा तुजी कृपा आमकां तूं दी. आमकां कृपा दी बापा. वय आनी चड आनी चड तुज्या मोगांत जियोंक तूं आमकां कृपा दी. आनी चड आनी चड तुज्या सरशी येवंक तूं आमकां कृपा दी. आनी चड आनी चड तुजें उतार आयकोनची ती थान भूक तूं आमचे ते वाडे आनी सडे बापा. आनी चड आनी चड तुज्या पुताच्या क्रिस्ताचो मोग करन ताची खुशी पाळोवंक ताच्या उतरा प्रमाणे जियोंक वय मात्र न्ही त्या वरवीं तुवें बसयल्लें तें सर्गीच्या रास संवसारांत आसतनाच जोडूंक आमकां उबे रावल्या हर एकल्याक बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान तुजी कृपा तुजो आदार तुजो आशिर्वाद आमकां सर्वांक तूं दी म्हणून मागता आनी गायता. आयला तुजे सरशी पावला तुजे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. आयला तुजे सरशी पावला तुजे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. आज आमी आयकलें तें देवाचें उतार. वय आदल्या काळार वय कोणाकच कळी जायनातली ती सता मिस्टर गोटू आमकां त्या सर्गीच्या जन्माय वरवीं आज आमकां कळीत जाल्यान म्हणून ती सर्गीची जन्माय जोडूंक कोण खुशी व्हरता उबे रावात. संवसारी जन्माय न्ही सर्गीची जन्माय सताचे जन्माय सर्गीच्या राजाचे सर गोटू मिस्टर सता जना जावंक ह्या पवित्र पुस्तकांत कितें आटापून आसा लिपोवन आसा वय तें सगळें ती जन्माय रुपार जोडूंक आनी ती जन्माय न्ही आमच्या मना खातीर महिमे खातीर पूण वय बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या मना खातीर महिमे खातीर घडसूंक हांव खुशी व्हरता. बापा म्हाका ती जन्माय दी तुज्या उतरा मुखांत आनी कितें चड आनी चड जन्माय तुजें उतर आयकल्यार मात पावना त्या उतरा मुखांत उगडा पिंजल्ली सर सता मिस्टर गोटू मात न्ही सर्गीच्या राजा विशयांत कितें सकट तुज्या उतरा मुखांत तूं आमकां उगडा पे करताय तें सत म्हणून मानून घेवंक भावार्थान तें स्विकार करूंक आनी त्या वरी म्हजी जन्माय वय कशें वय जेजू वाळोक आसतनाच टेंपलांत आसतनाच 12 वर्सांचो आसतनाच प्राण वाडटा वाडटा तो जन्मायन वाडलो. देखून ह्या फुडें हर एक तुजी शिकोवन म्हजे तीन तें जन्माय सोडोवन दी वाडोवन दी म्हणून ह्या घडये बापा उबे रावले आस तुज्या भुरग्यांचे तुजो आशिर्वाद घाल. संवसारी जन्माय आमकां नाका सर्गीची जन्माय तूं आमकां दी. त्या वरवीं देव बेरांत आमच्या थंय वाडे आनी सडे देव भक्त आमच्या थंय वाडे आनी सडे आमचो भावार्थ तूं वाडे आनी सडे मात्र न्ही ह्या जन्माय वरवीं वय तुका एकल्याकच कर्या निजा देवाक सगळ्या काळजान म्हणून सक्तेन आत्म्यान मान दिवंक वय तुजो मोग करूंक तुजी स्तुती करूंक तुजी सेवा करूंक तुका आराधना करूंक ह्या जन्माय वरवीं सदांच वय ह्या संवसाराच्या सर ह्या मुर्खा आनी कशें म्हणटा पिश्या पोनांत आसलेल्या सर्वांक ह्या सगळीच्या जन्म्या मारिपातच तांकां तुजी खरी वळख दिवंक वय तुजो आदार आनी आशिर्वाद आमकां सर्वांक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तूं दी म्हणून बापा तुज्या लागीं आमी परत मागता आनी गायता. आयला तुजे सरशी पावला तुजे सरशी
राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुजे सशी पावला तुजे सशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. आज आमी आयकलें देवान आमकां स्वतंत्रताय दिल्या. ह्या फुडें ही स्वतंत्रताय आमच्या मुखार देवान उजय दवरला, उदाकी दवरला, जिविती दवरला, मरणी दवरला. आमच्या मुखार देवा विशयान ती आमकां समजणी आसा, देवसरा विशयान ती आमकां समजणी आसा. आमच्या मुखार उजवाडी आसा, काळोखी आसा, सती आसा, फोटी आसा, मादनी संवसारी आसा, सर्गींचें राज्य आसा. आज कोणाक वय ह्या जन्मा वरवीं ह्या फुडां वय कितें देव कशें व्हरता तेंच विंसूंक कोणाक जाय ती उबे रावात. वय देव कितें कशें व्हरता तेंच म्हाका विंसूंक जाय. न्ही हांव कितें खुशी व्हरता, न्ही म्हजी खुशी मरये बरी, न्ही म्हजी खुशी तुजी खुशी जावं म्हणल्यार बरी, तुजें उतरां प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणल्यार बरी. ह्या फुडां ह्या सगळींच्या जन्मा वरवीं वय कितें म्हज्या मुखार दवरलां ती विंसोन करूंक म्हाका वय तो अवकाश मेळटा आसतना कितें देव खुशी व्हरता तेंच हांव विंसूंक खुशी व्हरता म्हणल्यार उबे रावा. देव आदार आनी आशिर्वाद तुमच्या खातीर मागोवंक वता. वय बापा आमच्या सक्तीन आमच्या जन्मान आमी कितें बरें कितें वायट म्हणलें थोडे फावटी समजूंक शकना बापा, पूण तुज्या उतरां वरवीं तूं आमकां वाट दाखय. तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तूं आमकां वाट दाखय. स्वताची वाट, नितीची वाट, जैताची वाट, तुका महिमा हाडचे तसली वाट, कितें तूं खुशी व्हरता तेंच करूंक तूं आमकां वाट दाखय बापा. ह्या तुज्या भुरग्यांक ह्या फुडां केदिंगच आमी आड वाटेक वचनासतना, कितें तुका मानवाना तें करिनासतना, कितें तुका मानवाता महिमा हाडटा तेंच करूंक, तीच विंसोन करूंक बापा. ह्या तुज्या भुरग्यांक तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तूं जोड दी म्हूण मागता. आमेन. आयला तुजे सशी पावला तुजे सशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुजे सशी पावला तुजे सशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. ह्या घडये तुमकां कळीत आसा कुडीच्या खंयच्या विश्वा मारिपा तुमी पातकान पडटात म्हणून. दोळ्यांच्या दिश्टेन गे, कानाच्या आयकोण्यान गे, जिबेच्या उतरांनी गे, हातांच्या करण्यान गे, पांयाच्या सायलेन गे, ह्या तुमच्या मोतींतल्या चिंतनान गे, ह्या काळजांतल्या भोगणांनी गे, ह्या तुमच्या इश्ट सांगाता मेळोन गे, ह्या तुमच्या वायट संवय वरवीं गे, खंयच्या रितीन तुमी पातकान पडटात म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा. देखून त्यो सर वायट संवय कुडीच्या विश्व्या मुखांत ज्यो वायट संवय तुमच्या तें, ह्या ती वायट चिंतना तुमच्या तें, ह्या वायट ताळण्यो जावं दी, आशा जावं दी, ह्या वडण्यो जावं दी, कितें तुमच्या तें येतात वय त्यो तुमच्या पयस सारचे जाले. ह्या घडये खंयच्यो त्यो वडण्यो, खंयच्यो त्यो आशा, खंयच्यो त्यो ताळण्यो म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा. वय तुज्या खंयच्या कुडीच्या विश्व्यातान, खंयच्या अस्कत येता ते सकट तुजें तें येता म्हूण तुका कळीत आसा. तर उबे राव ह्या घडये जेजू आदार आशिर्वाद करपा मागोंक. ह्या फुडां वय दोळ्यांनी वायट पळयनाशें, कानांनी कितें बुरशें आयकनाशें, आमच्या जिबेन पोजदें उलयनाशें, आमच्या हातांनी कितें देवाक मानवाना तसलीं कामां करिनाशें, आमच्या पांयांनी ज्या जाग्यांक गेल्यार वय देवाक अकमान जाता त्या जाग्यांक वचनाशें, ह्या आमच्या मतींतल्या चिंतनांनी वय आमी पाताक आदारिनाशें, ह्या आमच्या काळजांतल्या भोगणांनी वय कितें देवाक मानवाना त्या वरी आमच्या भितरतावन कितें वायट येता ह्या फुडां तें येनाशें संपूर्ण तरान तकलेच्या माथ्यातान पांयाच्या थळा पर्यंत कुडीच्या बैल्या विश्व्यांची सर आसकत काय तशेंच कुडीच्या भितरतावन कितें येता वायट मेळ्ळें अशुद्धपण ते सक्कड ह्या घडये वय बापा कोण ती उबे रावल्यान कितें तांची असकत काय, कितें तांकां वायटाक वाडटा, कितें तांकां पातकान घालता म्हणल्यार तुका कळीत आसा बापा. ह्याच घडये सरस्परा बापा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताचें आमोले रगत आमचे शनै तकलेच्या माथ्यातान पांयाच्या थळा पर्यंत आमकां पातका वटच्यो सर वायट समय आमच्यातान उमटून काड बापा, थाळण्योन आमच्यातान पयस कर बापा. कसली संस्थेची आशा नासतना एकच आशा वय तुका पळोवची आशा, तुका आयकोवची आशा, तुका वळखोवची आशा, तुजे सचीन धांवन येवची आशा, तुज्या सांगात रावची एकच आशा दवरून जियोंक. ह्या सर तुज्या भुरग्यांक वय सर वायट विघ्नांचेर, सर ताच्या थाळण्यांचेर, आशेचेर आनी सैतांच्या सर कुतांतरेचेर जैत व्हरूंक तुजी कृपा आदार आनी आशिर्वाद तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज आमी मागता. आमेन. आयला तुजे सशी पावला तुजे सशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुजे सशी पावला तुजे सशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. आज हांगासर कोण गो बायलां सांगात आयल्यान ती मात्र उबे रावात. गोवानी बायल सांगत आयल्यान तर ती मात्र आज उबे रावात. कित्याक तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आज तुमी आयकलें देवाचें उतर. लग्न जिवीत, कुटुंबा जिवीत देवाचें तें एक देणें. देवानूच तें मनशा खातीर रचल्लें, स्थापन केल्लें.
देखून तुमच्या कुटुंबाचेर आज आमी आशिर्वाद मागोवंक वेता. तुमच्या भुरग्यां बाळांचेर आमी आशिर्वाद मागोवंक वेता. आनी कोणा भुरग्यांचें देणे ना तांचे खातीर आज आमी मागोवंक वेता. आनी कोणाच्या भुरग्यांक देवबिरांत ना तांकां देवबिरांत येवं दी म्हणून आमी मागोवंक वेता. आनी कितें तुमी खुशी व्हरतात तुमी उबे रावल्यात तुमच्या भुरग्यां खातीर तुमच्या कुटुंबा खातीर मागोवंक खुशी व्हरा. वय देवाक मानवाची जिणी जिवंक सगळें कुटामंत जशुवाच्या कुटुंबा बरी समर्पीत जाल्लें कुटुंब जावं. मात्र न्ही जेजू क्रिस्तास तुमी सोडवून दा म्हणून तुमी वळखाला देखून तुमच्या भुरग्यांनी हर एकल्यानी वळखा जाय. सगळें कुटाम हांगासर वय एकवटी जावन जेच्या पांताळ येजय म्हणून आज प्रत्येक तरान आमी मागया. बापा ह्या तुज्या भुरग्यांक तुवें एकवटाय लाय त्या लग्ना बसांत त्या काजारी जिवितांत कुटुंबा जिवितांत आज तांकां कितें गरज आसा तूं जाणाय बापा. तांचो मोग तूं घट कर थेर कर विश्वासीपणान वर्त्या मोगान एकामेकाच्या सुखा दुखान वांटिली जावंक तूं तांकां फावो कर. तांच्या भुरग्यां बाळांक देवबिरांतेन देवभक्तेन वाडोवंक तुज्या उतरान वय तांकां सारकी वाट दाखोवंक या आवय बापायचेर तुजो आशिर्वाद घाल बापा. आवय बापायची कितें इच्छा आसा कितें ती मागतात कितें ती आशेतात ह्या घडयेतून जाणाय. तांचे कुटुंब कसलें कुटुंब जायचें तांच्या कुटुंबान आनी कितें तांणी जोडीचें तांच्या भुरग्यां बाळांचेर आनी कितें देवाचो आशिर्वाद देवान येजय म्हण ती आशेतात तें सगळें आज तूं तांकां फावो कर सम्या. तांकां एका मनाची कर एका अभिप्रायाची कर एका काळजाची कर एका भावार्थाची कर. मात्र आनी आज तांकां सुटसुडीत कर उर्बेवंत कर आनी की चड आनी चड उर्बेन उमेदीन तुवें तांकां दिल्या ध्याना मुखांत जानवाय मुखांत तुजी सेवा करूंक कुटुंबां सांगात मेळून तुजी सेवा करूंक ह्या तुज्या विंचून काडलेल्या तुज्या भुरग्यांक ह्या कुटुंबाक तुजो आदार आशिर्वाद करपा तूं दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुजे सरशी पावला तुजे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. आयला तुजे सरशी पावला तुजे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. सगळीं कोणाची भुरगीं शिकोन आसात तांचे खातीर तांच्या आवयनी बापायनी उबे रावयेत. ती हांगा ना जाल्यार तुमच्या भुरग्यां खातीर शिकच्या भुरग्यां खातीर जावं पळय हॉस्टेलांत आसात पीजींत आसात या हेर जाग्यार आसा इस्काला गेल्लीं आसात तुमच्या भुरग्यां खातीर तुमी उबे रावात. खंयसर आसल्यार ती देवाच्या हातांत सुरक्षीत आसा जाय. वय देवान वय आपल्या दुतांक धाडन रक्षक दुतांक धाडन तांच्या मुखल्या फाटल्यान उजव्यार धांवन खेदिंगस दुश्ट्यांच्या नश्ट्यांच्या अधर्म्यांच्या ह्या वय वायट सवयान भरलेल्या कोणाच्या साथान तांणी सांपडान अशें काळोखाच्या सक्तेनी तांकां दोशीन अशें कोणूच दुस्मान वयर तांकां लागीं येना अशें तुमचे भुरगीं कोण शिकोन आसात ह्या घडये तांकां खंय आसल्यार संपूर्ण भद्रती संपूर्ण संरक्षण तांच्या कुडीक मती काळजाक आत्म्याक तांच्या भावार्थी जिविताक वय तांकां आनी की चड आनी चड जेजू तावन वय कोणूच खंयच्याच रितीन पयस करिना अशें आनी की चड आनी चड जेजूची येवंकू तांकां वय तांचे भंवारी देवदूत आसून तांचे राखण करूंक देव तांकां वय तांणी विंचून काडलेल्या देवदूतांक धाडून दी म्हणून तुमी आवय बापाय कोणा खातीर तुमी उबे रावल्यात त्या भुरग्यांच्या रक्षणा खातीर कुडीच्या मतीच्या काळजाच्या आत्म्याच्या रक्षणा खातीर प्रत्येक तरान मागा. वय बापा हे आवय बापायक एक भुरगीं तुवें दिलें भुरगीं जावन सरस्वचें धान ताचें तुजें तांच्या कुशीचें फळ तुजें धान आनी तुवें दिलें त्या भुरग्यांक एका ध्याना रुपारी आवयक आनी बापायक. आतां संवसारी जानवाय जोडून आसा जाल्यार सर्गीची जानवाय तांकां जोडूंक तांकां फावो कर सम्या. तुजी खरी वळख तुज्या उतरां मुखार तूं तांकां जोडूंक फावो कर सम्या. संवसारी जानवाय वरवीं तांणी तुजें तावन पयस वचनाशें आपल्या आवय बापाय तावन पयस वचनाशें आपल्या कुटुंबां तावन पयस वचनाशें भावार्थी लोकां तावन पयस वचनाशें वय संपूर्ण तरान सतांत नितींत जिवितांत उजवाडांत तुका मानवाची जिणी जिवंक त्या भुरग्यांतय वय तूं येवन बिडार कर बापा. मात न्ही तुजे देवदूत तांच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्या खरो सर वायटा विघ्नांतले तांकां खोट्यापणांतले नश्ट्यांतले अधर्म्यांतले वय आनी कोण ते संवसारचे इश्ट आसा तांचे सर इश्टागतींतल्यान तांकां राखून व्हरून सांबाळ व्हरूंक आनी तुजी खुशी तांकां कळीत कर बापा. त्या कुशेक काल्तिमान घाल तुज्या उतरां प्रमाण तुका मानवाची जिणी जिवंक शिकच्या सर भुरग्यांतय तुजी जानवाय येवन बिडार करून दी. वय तूं सुद्दां तांकां वाट दाखय स्वताची नितीची जिविताची वाट दाखय. वय तुवें म्हळें वय तुजो पुजोसो संवसाराचो उजवाड ताचो पाटलाव करतात तो काळोखान चलचो ना तसो उजवाड दैवीक उजवाड त्या भुरग्यांक देवन सदां काळ त्या उजवाडान तूं तांकां चलय म्हणून बापा त्या सर शिकच्या भुरग्यांचे तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. तुजे सरशी पावला तुजे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. आयला तुजे सरशी पावला तुजे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. या घडये कोण परगवांत आसात तुमची भुरगीं या कोणी भाव या भयणी या आवय या बापय
परगमांत वावर करना आसात तांचे खातीर कोणी उबे रावयेत वय कोण ती आसात परगमांत वावर करना आसात तुमचो दिसपडतो ग्रास जोड दितात भुरग्यांच्या शिकपा खातीर वावर करना आसात जावं परत तुमची भुरगीं या तुमचो घरकार तुमची पतीन खंयसर खंय परगांवांत ह्या विदेशांत ती आसात ह्या घडये तांचे खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया आज आमी आयकलें शहर आनी कितलें वायट आसा कोठेपण आसा काळोख आसा मात न्ही सैतान कितलो थंयसर दसून आसा म्हणल्यार हर एकल्याक कळीत आसा वय भक्तीपणाची भावार्थाची जिणी जीव कितले कस आसात तांकां ह्या घडये आमी उबे रावल्लीं हर एकलीं तांच्या खातीर मागता आसतना तांच्या आत्म्याच्या बाचाव्या खातीर मागया तांच्या कुडीक बोळ भलायकी मेळच्या खातीर मागया वय खंय आसल्यार सोम्याक सांगात घेवन तांकां वावर करूंक देव कृपा दिवन म्हणून आमी मागया खंयचो काळोख तांकां दोस्त जाल्यार तो काळोख तांचे पयस सरून दी म्हणून आमी मागया सर्गींच्या बापा वय त्या परदेशांत विदेशांत परगांवांत आसात आमच्या कुटुंबाची भावया भयणी आमची भुरगीं ह्या आमच्या सैरींदरी तुका कळीत आसा बापा ह्या घडये तांचे तुजो आशिर्वाद घाल खंयसर ती आसल्यार तुज्या हजारपणान ती आसूं दी तुज्या उजवाडान ती आसूं दीत वय बापा कोट्यापन्ना खेदिंगस्तानी पडनाशें कोट्यांच्या हातांत अधर्म्याच्या हातांत नश्ट्यांच्या हातांत तांणी पडनाशें कोणेच तांकां खंयच्याच रितीन तुजे तान विंगड करिनाशें वय बापा भावार्थान तांकां थीर रावंक उजवाडान तांकां जियोंक तुज्या मोगान तांणी आसूंक वय सोम्या तुजें उतार आयकून वय त्या उतरा प्रमाण तुका मानवाची जिणी जियोंक परगांवत आसल्या त्या आमच्या भाव भयणीचे तुजो आशिर्वाद घाल मातनांनी तांणी करच्या कामाचे तुजो आशिर्वाद घाल तांच्या सांबाळाचे तुजो आशिर्वाद घाल कश्टांचे काम जाल्यार तांच्या कुडीक भलायकी दी आनी सावकासायेन वय तें काम करूंक त्या काम केल्या वरी तांकां वय तांचो दादोसकाय तांचो संतोष वाडे आनी सडे बापा मान्य तांचे सांगात काम करतना सो सहकार तूं तांकां लाभस कर तांचें काम वय सलीस कर सोम्या कितें कश्टांचें काम आसा भराचें काम आसा जाल्यार तें हळू कर वय तांचें वजें तूं हळू कर आनी तांचे कश्ट तूं हळू कर म्हणून ह्या घडये तांच्या हर एका गरजां तूं तांकां पाव भायर भितर येताना पयन करतना गाडयेर जावं दी आनी खंय वय त्या मेट्रोर जावं दी आनी तांच्या स्वंत कार आनी हेरांच्या कारार जावं दी पयन करता आसतना त्या वाहनाच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक दाव्याक रावन सकाळीं सांजेर वेताना आनी फाटी येताना तांकां सांगात दिवन तांच्या पयनार तांकां बऱ्या भशेन व्हरून पावय आनी तांकां रावच्या जागे हाड पावय बापा संपूर्ण संरक्षण तांच्या कुडीक आनी मती काळजाक आत्म्याक तूं दिवन आनी की तांचें काम सफळ कर त्या वरी सगळ्या कुटुंबाक आदार आशिर्वाद तांच्या कामा वरवीं तूं लाभास कर म्हणून बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आज आमी मागता आमेन तुझे सशी पावला तुझे सशी म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आतां विविध पिडेन कोण वळवळतात हांगासर आसली आज हांगा रेतेरे गायली खंयच्या नानांत तराच्या पिड्यान कोणी वळवळतात जाल्यार उबे रावात खंयची ती पिडा तुमकां कळीत आसा तकलेच्या माथ्यातान पांयाच्या तळा पर्यंत खंयची पिडा तुमकां दोसता वय तकलेची पिडा गे मेंदाची पिडा गे या तुमच्या दोळ्यांची पिडा कानाची पिडा गे तुमच्या दांताची ताळ्याची जिबेची कसली पिडा तुमकां दोसता तुमच्या काळजाची पिडा किडनीची पिडा पप्साची पिडा या आनी खंयचे पित्तकोशाची जावं दी एलर्जी जावं दी कातीची पिडा या गांठीची दूख पेंकटा दूख कसली ती पिडा डायबिटीस गे ब्लड प्रेशर गे अजेर्नी गे एसिडिटी गे गॅस्ट्रीक गे कसली पिडा तुमकां आसा म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा कोणाच्या कुडींत कसली पिडा आसा जाल्यार एलर्जी जावं दी कोरोस जावं दी शेल्स जावं दी ताप जावं दी कोंकली जावं दी आसा जाल्यार हांगा आसली तुमी तुमकां खंयची पिडा आसा जाल्यार ह्या घडये वय जेजू वयसांसो वयस रायसो रायतून धन्यासो धनीत तुजें उथार धाडून तुवें तांकां बरें केलें म्हणून किर्तन 107 20 सांगता ह्या सगळे तुजें उतार त्यांनी आयकलां ते उतार परत तांचे ते वचून रावन त्या उतराच्या सक्तीन ह्या उबे रावन आसल्या हर एका तुज्या भुरग्याची पिडा तकलेच्या माथ्यात आनी पांयाच्या थळा पर्यंत नपयस जावं दी जेजू तुज्या नांवाक महिमा हाडच्या खातीर वय हर एक पिडा नपयस जावं दी सर ताची दूख सर तरेची पिडा सर बाय कुडच्या भायल्या विश्वांची आनी भितरल्या विश्वांची तकलेच्या माथ्यात आनी पांयाच्या थळा पर्यंत खंयसर कसली पिडा आसा तुका कळीत आसा जेजू आपड त्या रक्ता सर्वाच्या त्या स्त्रीन केवळ तुका आपड ती गुण जाली हांगासरली सर भुरगीं तुका आपडतात भावार्थान आपडतात तुजें उतार आयकून आपडतात तुजें उतार सत मानून आपडतात देखून ताची सर पिडा ह्या सगळी नपयस जावन तकलेच्या माथ्यात पांयाच्या तळापर्यंत कुडीची संपूर्ण तराची बरी भलायकी ह्या सर्वांक तूं फावो कर म्हणून बापा तुझ्या पुत्र जेजू ख्रिस्ताच्या नांवान आज आमी मागता आमेन तुझे सशी पावला तुझे सशी म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू
वसात कोणाक तांच्या जाग्यार तांच्या घरांत तांच्या क्रेशीचेर त्या पोसलेल्या मनजातींचेर या तांणी करच्या कामाचेर या तांणी सुरू केल्या बिझनसाचेर देवाचो आशिर्वाद मेळा जे तर या घडये उबे रावा तुमच्या घरांचेर जाग्याचेर या तुमी घेवंक वेच्या जाग्याचेर या तुमी करूंक वेच्या कामाचेर या तुमी गेल्ल्या बुन्यादीचेर घराच्या बुन्यादीचेर या खंयची कामां जावन आसा त्या कामाचेर कितें बिझनस तुमी सुरू केला त्या बिझनसाचेर वय कितें तुमी येवजन घाला त्या येवजनाचेर ह्या घडये देवान आशिर्वाद घाली जे तर तुमी जेजू गुलाम मारा वय समया तुजी खुशी वय तर ह्या कामांत हांवें मुखार सन वसा जेगी तूंच म्हाका आदार दी सांगात दी जेजू पोंताक पावय जेजू म्हणून ह्या घडये तुमी म्हाका जावं दी ह्या घडये आमी खावच्या खाणाचेर पिवच्या उदकाचेर मातने आमी वस्तीकरच्या घरांचेर आमी केल्या क्रशेचेर तोटांचेर बाटांचेर आनी खंय कितें आमी लायलां त्या सर झाडांचेर रुखांचेर या तरकारी केल्या त्या तरकारेचेर पोसयल्या सर गोरवांचेर या सुकण्यांचेर या खंयच्याय कोंकणाचेर आनी कितें कसले पोसाप तुमी केला त्या पोसापाचेर ह्या घडये जेजू आशिर्वाद घालून कित्याक वयताने बसयलां ताजो मोग करतल्यांक ताजे उपादेश पालतल्यांक तुमचें धालें भरून वेतालें म्हणून तुमच्या वय गोरवांची वासरांची वय संख्या वाडटली म्हळ्यार ताणें महात्मे तुमच्या हर एका वावराचे ताणें आशिर्वाद घालतलो म्हणा सुफळ जातल्यात म्हणा तुमच्या वावराचें फळ तुमकां खावंक मेळटलें म्हणा तुमच्या भुरग्यांक पळयतल्यात भुरग्यांच्या भुरग्यांक तुमी पळयतल्यात म्हणा तुमच्या घरा भितर तुमची पोतीन फळादीक दाखवली सारकी म्हणा तुमच्या मेजाबंतून तुमची भुरगीं वय जैतुनाच्या फांट्या सारकी म्हणा ताणें देखून ह्या घडये उबे रावल्या तुमकां सर्वांक तुमचेर तुमच्या खाणा जेवणाचेर तुमच्या पिवानाचेर तुमच्या घराचेर जाग्याचेर तुमच्या कृशेचेर तुमी करच्या कामाचेर बिझनसाचेर खंयच्या उद्देशा खातीर तुमी उबे रावल्यात ह्या घडये त्या सर गरजांचेर वय बापा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ह्या सर्वांचे तुजो आशिर्वाद घाल ना तांचे जिवीत सुफळ कर त्या वरी आनी चड आनी चड तुजी स्तुती करूंक तुका वाखाणूंक तुका नांव वाडूंक मात्र न्ही तुवें केली सर विजमितां असर्यां अजापां हेरांक सांगून तूं खरो देव नीज देव जिवंत देव म्हणून वय धैर्यान प्रगट करूंक ह्या सर तुज्या भुरग्यांचेर तांच्या सर गरजांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवी आमेन. आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. आता निमाणे तुमच्या खासगी इराद्यां खातीर तुमी उबे रावयात ती गरज तुमकां कळीत आसा जेजू कळीत आसा कितें तुमी मागोंक वेतात कोणा खातीर मागोंक वेतात तें सकट जेजू कळीत आसा महात्मे आतां तुमी फाटीं वेतना तुमी पैन करून वेच्या वाहनांचेर आशिर्वाद मागोंक वेता तुमच्या पैनाचेर आमी आशिर्वाद मागोंक वेता वयांग आतां सुरक्षीत तरान तुमकां कशें ताणें सुरक्षीत तरान ताच्या पांयां तळ हाडलां त्याच भशेन आज महात्मे हर एक घडी सुरक्षीत तरान भायर भितर वेतना तुमकां राखून व्हरून सांबाळ व्हरूंक तुमच्या वाहनाचेर मात्र तुमच्या पैनाचेर देवाचो आशिर्वाद मागोंक वेता वय बापा आमच्या काळजाचे अत्रेक तुका कळीत आसात हर एकल्याची मनां तूं पारखिताय हे सर भुरगीं उबी रावल्यांत तांच्या आनी हेरांच्या गरजां खातीर वय तांची इच्छा कितें म्हणल्यार तुका कळीत आसा तांची गरज कितें म्हणल्यार तुका कळीत आसा वय तांच्या मतींतली चिंतना कितें तुका कळीत आसा कोणा खातीर कितें ती मागोंक उबे रावल्यान म्हणल्यार तुका कळीत आसा तांचेर मात्र न्ही आनी कोणा खातीर ती मागता तांचेर मात्र न्ही ती आयल्यान तांकां सुरक्षीत तरान तुवें हांगा तांकां हाडलेल्या खातीर तुका अर्गां दिता आसतना सुरक्षीत तरान तूं तांकां घरा व्हरून पावय तांणी पैन करच्या वाहनाचेर त्या बसांचेर त्या ऑटोंचेर ह्या टू व्हिलरांचेर तुजो आशिर्वाद घाल बापा तांच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक दाव्याक रावन तांची राखण कर की तिंका कसलेंच वायट तांच्या जिवितान तांकां दोशी नाशें कोणूच दुस्मान तांकां दोशी नाशें खंयचीच काळोखाची सकत तांकां दोशी नाशें मात्र न्ही ते वेतना तांच्या मुखल्यान तूं वच आनी तांची वाट तूं सलीस कर तांच्या फाटल्यान तूं राव आनी तांच्या वयर हात उबार तांचेर तूं आशिर्वाद घाल तांचे मुखामळां भरसळीत कर तुजें उतार तांणी आयकलां आतां फाटीं वेतान तें उतार नियाळ कर घरा पावल्या उपरांत ती मुखल्या दिसांनी ते उतार जिवंक तूं तांकां करपा दी त्या वरीन तुजीं भुरगीं तुजे पुत्र जेजू क्रिस्तान स्विकार केल्लीं मात्र न्ही वय ताजे विश्वास दवरलेलीं भुरगीं म्हणून हेरांकी कळीत जावन हेरांकी तुजी सचिवांची वाट ह्या भुरग्यां मुखार उक्ती जावन दी म्हणून बापा तांच्या सर गरजांचेर कित्या खातीर तीं उबे रावल्यांत त्या सर तांच्या तेसांवाचेर मात येदोळ पर्यंत जुनाच्या पयल्या तारखेर येदोळ पर्यंत आज पर्यंत तुज्या पांयां तळा आमी हाडून उसारलेल्या सर तेसांवाचेर आमच्या गरजांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवी आमेन. तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी
पावलां तुजी सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू ह्या घडये आमी सगळें देंबी घालें एकच म्हजी आशा कतकती आशा सदांच म्हज्या जेजू सगळें रावची आशा म्हणून आमकां आमी ही आशा दवरून जियोंक कशी वरया वय खंय गेल्यार तुज्या म्हज्या आमच्या मनांत इस्स आशा आसूं दी वय म्हज्या जेजूक हांवें पळयचे म्हज्या जेजूक हांवें मेळाचे म्हज्या जेजूक हांवें आयकाचे म्हज्या जेजूक हांवें बसाचे म्हज्या जेजू खातीर हांवें जियेचे म्हज्या जेजू खातीर हांवें मराचे म्हणून एकच आशा दवरून जियेवया आनी खंडीत जावन ही आशा दवरून आमी जियेत आसतना देवाचो भरपूर आदार आशिर्वाद करपा आमकां देव दितलो एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सोबीत सदांच रावची एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सोबीत सदांच रावची एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजूक हांवें पळयचें म्हज्या जेजूक हांवें मेळाचें म्हज्या जेजूक हांवें पळयचें म्हज्या जेजूक हांवें मेळाचें म्हज्या जेजूक हांवें आयकाचें म्हज्या जेजू कडेन उलयचें म्हज्या जेजूक हांवें आयकाचें म्हज्या जेजू कडेन उलयचें एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सोबीत सदांच रावची एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सोबीत सदांच रावची एकच म्हजी आशा सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्पात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हवरी एकल्याचेर कोणाचो उगडास कान कोणा खातीर आमी मागलें तांचेर सेवा दितल्या आसा सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशेंच संघ येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार हवरी एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो मुसुनियात क्रिस्ताच्या शांती समाधाने तुमकां धाडटा देवाची जेजू पदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संवसारांत सदा सर्वदा दैवका जाता सूर्याला सता तारा तारांनी ताची महिमा हालेलुया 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 ज्ञानानी मागण्या मानानी गौरव दिव्य सदा ताका आमच्या राया ज्ञानानी मागण्या मानानी गौरव दिव्य सदा ताका